नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार सगळ्यांक बरो दीस आवडता आणि हांव दीप्ती काकोडकर आवाज गोंयचो बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो। खोलकारांच्या बडतर्फीच्या आदेशाक विरेशान केले दुर्लक्ष आपूण आरजीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष खोलकारांत केल्ली कारवाय अवैध सांगता आमदार विरेश बोरकार। फुडले 4 महिन्यात तयार जातलो वॉटर मेट्रोचो डीपीआर सुमार 3000 कोटी रुपये येतलो खर्च सांगता मंत्री सुभाष फळदेसाय। नीट पेपर फुटियारच्या आंदोलनात फ्री उमर खालिदाचे तक्ते दिशिल्ल्या प्रकरणात प्रशासनान करची चौकशी भाजपाच्या आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळकाराची मागणी। एसटीक राजकीय आरक्षण मेळचे खातीर करतले गोंयभर आंदोलन 13 ऑगस्टाक पणजेत महाआंदोलन उठा संघटनेची सरकाराक शिटकावणी। E20 पेट्रोला आडावपाची मोहीम आक्रमक गाडयांचे लुकसाण झाले जाल्यार दिवची पडटली लुकसाण भरपाय आपाची मागणी मजगती नवे E20 जनता पार्टीन इंस्टाग्रामार घाला खवदळ। आणि यादल्या मुखेल नगर नियोजकाच्या क्लीन चिटाक उच्च न्यायालयात आव्हान राजेश नाईक दक्षता खात्याचो संचालक आणि सरकाराक उच्च न्यायालयान केल्या नोटीस जारी। आता खबरो विस्तारान रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष आशिल्ल्याचो दावो करीत आमदार विरेश बोरकार आणि बंद केल्ल्या पक्षाचे पाटो पणजे वाठारांतले कार्यालय अजय खोलकार आणि त्याच्या समर्थकांनी उक्ते करीत आमदार बोरकाराक पक्षांतल्यान बडतर्फ केले। मात खोलकाराच्या बडतर्फीच्या आदेशाक बोरकारान पुरायपणान दुर्लक्ष केला। आपूण आरजीपीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष ही कारवाय अवैध आशिल्ल्याचे आमदार बोरकारान स्पष्ट केले। ताका लागून आता परतून आरजीपीचो अंतर्गत वाद अधिक तीव्र जावपाची शक्यताय आसा। फाटल्या कांय म्हयन्यांसावन आरजीपीत सुरू आशिल्ले अंतर्गत वाद अजूनय चालूच आसा। आमदार विरेश बोरकाराचेर टिका करीत मनोज परब हांणी अध्यक्षपदाचो राजीनामो दिला उपरांत पक्षात बोरकार आनी अजय खोलकार विश्वेश नायक अशे 2 गट तयार जाले। दोनूय गटाकडल्यान एकमेकांचेर आरोप प्रत्यारोप करप चालूच आसा। कांय दिसा पयलीं विरेश बोरकारान स्वता आरजीपीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष आशिल्ल्याचे सांगीत पक्षाचे कार्यालय बंद केल्ले। कार्यालयांतली म्हत्वाची कागदपत्रां वांगड्यांचे नोंदणी बूक आर्थीक नोंदणी आनी हेर म्हत्वाची कागदपत्रां सुरक्षीत दवरपा खातीर कार्यालय बंद केले आसून आपल्या परवानगे बगर कार्यालयात प्रवेश करपाक मेळचो ना असो आदेश जारी केल्लो। मात खोलकार आनी ताच्या समर्थकांनी सोमारा कार्यालय उगडले। इमारतीच्या धन्याकडेन चर्चा करून आणि कायदेशीर सल्लो घेऊन कार्यालय उक्ते केल्ल्याचे खोलकारान स्पष्ट केले। ते उपरांत सोमारा राती सरचिटणीस विश्वेश नायक आणि आमदार विरेश बोरकाराक पक्षांतल्यान बडतर्फ केल्ल्याचो आदेश जारी केलो। आताच आम्ही एक प्रेस रिलीज केला आणि सोशल मीडिया पेजीचेर आम्ही आमचे डिटेल्स जे घातलेले आसा आणि विरेश बोरकाराक तेजे ऑफिशियल ईमेल आयडीसून आणि आमच्या पार्टीच्या ईमेल आयडीसून ताका आमी ईमेल केल्ली आसा। विरेश बोरकार आयजच्यान आमचो पार्टीचो मेंबर ना म्हणून पार्टीन हे आयज आमचे जनरल सेक्रेटरी आयज अनाउन्स केल्ले आसा। हे डिसिजन जे आसा जे टर्मिनेशन ऑफ विरेश बोरकार एज अ पार्टी मेंबर हे पार्टीचे कॉन्स्टिट्यूशन आसा पार्टीची डिसिप्लिनरी कमिटी आसा त्याच्या आधार धरून आणि कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे आम्ही घेतलेली आसा। तेका केन्ना आमी सपोज नोटीस धाडली त्याची 5 रिमांडर्स केन्ना धाडले आणि त्यांनी कितें कितें केला स्टेप वायज त्यांनी 3 पेजीचेर बरयल्ले आसा। सगळ्या लोकांक सांगता आयसून तो पार्टीचो MLA म्हणून ना पार्टीचो मेंबर म्हणून ना। सो तेजे कितें स्टेटमेंट्स येता तेजे कितें सर्क्युलर्स येता ऑर्डर्स येता ते पार्टीचो ऑफिशियल नासची ना। सो पार्टीचो मेंबर म्हणून तेका आमी काडलेलो आसा। आता तरी विरेश बोरकाराक एक फायनल मेसेज की आम्ही कालूच सांगले की एंड गेम ही स्टार्ट जाल्ली आसा आणि आयज आमी तुमकां एक लास्ट विरेश बोरकाराक सांगता आता तरी हॅपी जा कित्याक तुवें मुद्दम कॉन्स्पिरसी केल्ली भुरग्यांचे सॅक्रिफायस वाट लावपाक आणि जो मनोज परब आमचो जो पार्टीचो प्रेसिडेंट आसलो पयलींचो ताका भायर काडपाची तुवें कॉन्स्पिरसी केल्ली कित्याक तुका दुसरे पार्टीन जॉयन जावपाक जाय आसलें। आतां तूं फ्री आसा हॅपी आसा जा कोण खंय जॉयन जावपाचो आहा तो काँग्रेसीन वयता तूं वच BJPन वयता तूं वच तूं हॅपीली जॉयन जा। मात पार्टी आतां एक युनायटेड फोर्स जावन एक वांगडा वचून जशें काल भुरग्यांनी सांगला सगळे आमी वयतले आणि तेंचोय आमी इमोशन्स आयकून हे डिसिजन घेतले आणि खूब वेगळे डिस्कशन जाले। खूब ताका आमी टायम दिलो ऑलमोस्ट 3-4 म्हयने ताका टायम दिलो 5 रिमांडर्स दिले। इतली व्हडली कॉन्स्पिरसी केली त्यांनी पार्टी स्प्लिट करपाची पार्टी टेक ओवर करपाची मनोजाक रिजायन दिवपाक लावपाचो हो एकमेव कारण आसलो आणि ताका सांगता की आता तरी खुश हॅपी जा आणि ही पार्टी जी
आता फुडें आमी चलयतले ते आमचे ऑफिस बेरर्स जाल्यार मेंबर्स जावन आमी युनायटेडली जे फुडले इलेक्शन आहा ते कॉन्टेस्ट करतले. बट लोकांक सांगता विरेश बोरकर हो पार्टीचो मेंबर ना. मजगती हे विशीं जेन्ना गोमंतक टीव्हीन आमदार विरेश बोरकारा कडेन संपर्क साधलो जाल्यार आमदार विरेश बोरकारान सांगले आपल्याक बडतर्फ करपाचो आदेश बेकायदेशीर आसा. आरजेपीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष ह्या नात्यान विश्वेश नायकाक आपूण ह्यान आदी पक्षांतल्यान निलंबीत केल्ले. ते खातीर आपल्या विशीं जारी केल्लो बडतर्फीचो आदेश अवैध आसा अशें आमदार विरेश बोरकारान सांगले. मजगती हे विशीं पक्षाचो वांगडी लुसियो रॉन्कन हांणी प्रतिक्रिया दिल्या, ती आयकात. जे आयज घडलां तें म्हाका दिसता आमचे इंडियन पॉलिटिक्सान हे हिस्ट्रीन पयले फावट अशें जालां की अ स्टेट जनरल सेक्रेटरी इज टर्मिनेटींग अ नॅशनल प्रेसिडेंट ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी. हेजेर कितें लिगल बायंडींग आहा ते आमकां पळोवचें पडटलें. एक्चुली आयज आसपाचे गजाली कित्याक एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी which is with the election commission of India जे रजिस्टर जाला तितून जनरल सेक्रेटरी हो पावर ना. नॉर डज द स्टेट president have the power to terminate the national president of the political party. जो जावन आसा विरेश बोरकर. Now विरेश बोरकर being the national president of Revolutionary Guns Party which is in the constitution which is registered with the election commission of India, so looks like there is no legal binding for this notice. आणि actually आसपाची गजाल कित्याक जेन्ना हे नोटीस सर्व जाली सायन कोणें मारली ती जनरल सेक्रेटरीन मारली. एक मिटींग जाल्ली CECची मिटींग जाली. एनिवेज कितें आसूं फर्स्ट ऑफ ऑल both the office bearers, the treasurer Ajay Kolkar and the general secretary Vishwesh Naik, they are both under suspension and that too under the order of the national president Viresh Borkar. So on what खंयच्या आधारार हे टर्मिनेशन काडटा ते आमकां पळोवचें पडटलें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. नीट पेपर फुटी-आडच्या आंदोलनात फ्री उमर खारिदाचे तक्ते दिशिल्ल्या प्रकरणात प्रशासनान नेटान चौकशी करची. काँग्रेस आणि आपाचे फाटबळ आशिल्ले आंदोलनाचेर दोनूय पक्षांनी आपली भूमिका जाहीरपणान स्पश्ट करची अशी मागणी भाजपचे आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळकारांनी केल्या. आयज भारतीय जनता पार्टी तुमच्या माध्यमांतल्यान थोडेशे प्रश्न विचारपाक सोदता, थोडे आमी डिमांडूय करता. येस, भारतीय जनता पार्टी आमच्या प्रत्येक भुरग्याच्या फाटल्यान उबे रावतली. त्यांचे न्याय जे मागण्यो आसा ताचे फाटल्यान उबे रावतली. सारकी नीट जावं आनी कसल्यो मागण्यो आसूं त्यो पूर्ण करपा खातीर आमी वावुरतले. आमचे माननीय पंतप्रधानजी वावुरतात, आमचे संपूर्ण सरकार वावुरता. कठोर स्टेप्सय घेतल्या, कोणाक सोडचे ना. हा मुद्दम आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीचे आमच्या सरकारचे अभिनंदन करता की तांणी स्टुडंटाच्या फ्युचरा खातीर, तांच्या सेक्युरिटी खातीर, आमच्या राष्ट्राच्या भवितव्या खातीर हे सगळे स्टेप्स घेतल्या. भारतीय जनता पक्ष, भारतीय जनता पार्टी हे तांच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे रावतली. कांयच दुमत ना. ह्याच वेळार गोंय राज्य हे खंयच्याच टेररिस्टाक आणि तांच्या टेरर सिंपथायझराक हांगा आमी पांय दवरपाक दिवचे ना. तुमच्या मुखार आमी क्लियर करता, आमी हे कदापि सहन करचे ना. आणि हांव मुद्दम जावन आज करिना शिरोडकर आनी शिखर रावत देसाय आमचे बरोबर हांगा ना. ताका कोर्ट आसा म्हणटकीर लोक दोग जाणांनी किल्लो लढयलो आनी तुमी सगळ्या मिडिया म्हणजे त्या हिसाब शेनवार दीस मिडियाचो अपमान जालो. खंय तरी तुमकां नांवां हांवें केली, तुमकां गारयो मारल्यो, तुमकां प्रभोक्षक एक्शनां केली. त्याच दवरा ह्यो प्रवृत्ती राष्ट्रविरोधी आसा. आमी गोवा पुलिसा कडेन डिमांड करता, सरकारा कडेन डिमांड करता की ताणें बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवचें, संपूर्ण इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. हो प्लॅकार्ड प्रोटेस्टा फाटल्यान कोणाचो हात आसा तो फक्त भुरगो प्लॅकार्ड रावलो तो न्ही. ताच्या फाटल्यान अराष्ट्रीय शक्ती आसा. भायल्यान कितले भुरगे कोणे कोणे खर्च करून हाडले
ते हांगा गोंयांत खंय खंयच्या खंयच्या बारांनी मोज मजा करता ते सगळ्यांनी पळयल्या. ते पयशे खंयच्यान आयले, ही कॉन्स्पिरसी कोण करतालो, कोण रचतालो, ताजो सूत्रधार कोण, ह्यो शक्ती कोण, हे संपूर्ण मुळापर्यंत वचून फायंड आउट करचे आणि तांकां कायद्या मुखार कायद्या प्रमाणे सजा दिवची ही आमची मागणी आसा. आमची ही मागणी आसा की काँग्रेसीन आपण गोवा फॉरवर्ड आपला स्टँड क्लियर करचो. हे सपोर्ट करता हे विघातक शक्तीन काय अपोज करता हे काय सांगचे, गोंयकारांक उत्तर जाय. हे जे घरात खाणे लावून थंय राविल्ले अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी बेगोबेग मान्य जावंक ना जाल्यार गोंयभर तीव्र आंदोलन करपाची शिटकावणी उठा संघटनेन दिल्या. 23 वर्सां प्रतीक्षा करूनय अजून न्याय मेळोवंक नाशिल्ल्याचो आरोप करीत सरकारान ह्या विशया फाटल्यान कसलो तरी अजेंडा लिपयला असो दावो केला. हेच फाटभुंयेर 13 ऑगस्टाक पणजे आझाद मैदानाचेर महाआंदोलनाचें आयोजन केलां. ह्या आंदोलनात व्हड संख्येन लोकांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन उठा संघटनेन केलां. गोंया खातीर हो कायदो लागू करतलो. आयज एक्ट जाल्लो आसा. एक्ट जावन सुद्दां 1 वर्स तो फुडें वचना. हेजे बद्दल आमकां खूब अशी शंका दिसता की टायम शॉर्ट उरलेले आसा. इलेक्शन ड्यू आसा सादारण जानेवारी फेब्रुवारी आनी म्हणून उठा संघटनेची आमची मागणी आसा की हे जे रिजर्वेशन गोंया खातीर आसा, ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकलेली. हे 5वें इलेक्शन एट एनी कॉस्ट हे आमकां मेळपाकच जाय हो निर्धार केल्लो आसा. तुमकां खबर आसा 25 मे 2026 सगळे तरेचे आमचे भितर आसलेले बारीक बारीक कितें डिफरन्सीस आसत ते एक जावन गेल्ले 2 म्हयने आमी अनेक कडेन ह्या संबंधी मिटींग घेतात. जे जे आमकां कितें करपाक येता लोकशाय पद्दतीनुसार ते आमी केल्ले आसा. आनी म्हणून जे टॅक्निकल पॉयंट आसा आमी तुमकां प्रेस कॉन्फरन्सांतले प्रेस नोटांतल्यान दितले. हे कायदेशीर सगळे बाबी पूर्ण जाल्ले आसात. जे जो एक्ट आज आसा त्या एक्टा प्रमाणे सगळे ज्यो ज्यो कितें करपाक जाय जे कायद्यानुसार हे दिवपाक जाय ते सगळे जाल्ले आसा. आता म्हणून ही पॉलिटिकली व्हील गव्हर्मेंटान करची आणि जी आमची रास्ट कॉन्स्टिट्युशनल मागणी आसा जी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे आसा तो अधिकार आमकां 2027 पयलीं मेळची अशी आमची सगळ्यांची एक आमची इच्छा आसा. आणि हेका खातीर खूब ऑर्गनायझेशन आजूय प्रयत्न करतात. उठा संघटना करतात. आपापल्या लेवलार जे वेगवेगळे जे लिडर असतात ते करतात. आता ह्या खातीर आमी एक 13 ऑगस्ट जाका 1 वर्स पूर्ण जाता कायदो जो आसा तो पूर्ण जाता 13 ऑगस्टाक आमी पणजे हांगा एक मेगा मोठो मेळावो करपाचो आसा. बिल पास जावन 1 वर्स जालें आणि हेजे सरकार जे आसा प्रत्येक वेळा म्हणजे आमचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसा आमी 2027 तुमकां रिजर्वेशन दितले म्हणजे दितले हे प्रत्येक कडेन ते घोशणा करीत आसा. परंतु आता जी त्यांची जर बॉडी लँग्वेज जर पळयली जर जायत आणि जे कितें घडामोडी ज्यो कितें मुद्दम घडयल्यो वता आणि घडटा त्या हितून ते प्रेशरार आयला काय कितें असो आमकां दुबाव येता. आणि तेका लागून आमी खूब साशंक जाल्ले आसा. इतक्यान सांगूंक सोदता आमच्या ST बांधवांक सुद्दां की हे जे रिजर्वेशन जे आसा हे आमचे हक्काचे आसा. हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. आणि तेका लागून जर तर हे रिजर्वेशन जर मेळ्ळें जर जायत एक राजकारणान आमची एक वेगळी ओळख निर्माण जातली. इतकेच सरकाराक सांगूंक सोदता आमी तुम्ही आयज पर्यंत गेली 23 वर्सां जाली आमकां गृहीत धरता, ग्रांटेड धरता. आमकां ग्रांटेड धरू नाका. ST समाज एकदा उठलो जाल्यार त्याचे सरकाराक कितें परिणाम भोगचे पडटा हे तुम्ही पळयल्ले आसा. आमी गांवान गांव जे आसा आमचे पिजून काडटले आणि हेज्यान पयलीं अशें ह्या सरकारान केन्ना आंदोलन पळोवंक नासतलें. आणि जर तर तुम्ही अशेंच जर आमकां गृहीत जर धरता आसत त्याचे परिणामूय तुमकां भोगचे पडटले.
E20 पेट्रोलाच्या वापरावेल्यान आम आदमी पक्षान गोंयांत आपली मोहीम अदीक तीव्र केल्या. E20 पेट्रोला खातीर गाडयो मायलेज कमी दिवपाक शकतात, तशेंच इंजिनातूय इबाड जावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचो दावो करीत हे विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींक पत्र धाडून भुमिका स्पश्ट करपाची मागणी केल्या. गाडयांचें लुकसाण जालें जाल्यार लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी आपान केल्या. मजगतीं आतां E20 जनता पार्टी म्हणून नवी पार्टी तयार जाल्या. हे पार्टीन इंस्टाग्रामाचेर खवदळ घाला. E20 पेट्रोला खातीर लोकांच्या गाडयांक बरोच फटको बसपाक लागला. हे फाटभुंयेर E20 पेट्रोलाच्या वापरा वयल्यान आप पक्षान आपली मोहीम अदीक तीव्र केल्या. E20 पेट्रोला खातीर गाडयो मायलेज कमी दिवपाक लागल्या. ह्या पेट्रोला लागून इंजिन पाड जावपाची शक्यताय आसा. हे विशीं प्रधानमंत्र्याक पत्र धाडून भुमिका स्पश्ट करपाची मागणी आपान केल्या. आम्ही स्वतः पेट्रोल पंपार वचून गॅरेजीनी वचून ग्राहकाकडे उलयले, मेकॅनिकाकडे उलयले, पेट्रोल पंप ओनराकडे उलयले आणि इट इज क्लियर दॅट दिस इज अ मेजर इशू. हातून लोकांक दोन तरेचो त्रास जाताच. एक म्हळ्यार मायलेज देंवता आणि दुसरो म्हळ्यार गाडयेक त्रास जाता. सो आता फुडें कितें करपाचें? जशें पळयता की केन्नाय कसलो इशू जाता, सरकार कांयच ताचेर रिझोल्युशन दिना, लोकांचें कांयच आयकना, आपल्याक जाय तेच करता आणि ताचो रिझन कितें आसता तेच जाणा आसता. ह्या व्हडल्या लेवलाचेर लोकांक त्रास करप पूण आय थिंक इट इज कंप्लिटली एंटी डेमोक्रेटिक. आमचे नॅशनल कन्व्हिनर श्री अरविंद केजरीवालान एक अनाउन्समेंट केला, वी विल हॅव अ नॅशनल टाउन हॉल अगेन्स्ट द फोर्स्ड E20 पेट्रोल. नॅशनल टाउन हॉल जातलो दिल्ली कॉन्स्टिट्यूशन क्लबान आणि तो जातलो 1 ऑगस्ट, शेनवारा 1 ऑगस्ट सकाळचे 11:30 वरांचेर. आता ऑफकोर्स सगळ्यांक दिल्लीक वचून जावचें ना, सो वी आर ऑल्सो प्रोवायडिंग अ वे टू जॉइन ऑनलायन. सो गोंयकारांकूय ह्या नॅशनल टाउन हॉलान जॉइन जावपाक एक संदी मेळटली आणि आमी मागता की सगळ्या गोंयकारांनी जॉइन जावचे. आणि जॉइन जावपाक फक्त तुमकां एक व्हॉट्सएप मेसेज धाडचो पडटलो. तुमकां आमकां नंबर आतां दिता 8588 33212. परत एकदा सांगता 8588 33212. हो तुम्ही नंबर हाजेर एक व्हॉट्सएप मेसेज धाडात आणि तुमकां शुक्रार पर्यंत आमी ऑनलायन जॉइन जावपाचो तुमकां एक लिंक धाडटले आणि त्या लिंकाच्या थ्रू तुम्ही सकाळचे 11:30 शेनवारा ह्या नॅशनल टाउन हॉलात जॉइन जावं शकता. E20 पेट्रोलाच्या मुद्द्याचेर सोशल मिडियाचेर आता नवी चळवळ आकार घेतना दिसता. E20 जनता पार्टीच्या नावान इंस्टाग्रामार नवी पेज सुरू केल्या. या पेजीचे लागीं 2 लाख फॉलोवर्स आसात. वन डिमांड वन मिशन, वी वॉन्ट फ्रीडम टू चूज 100% ओरिजिनल फ्युअल एट डिस्काउंटेड प्राइस ह्या घोषवाक्या सहित नागरिकांक मोहिमेत वांटेकार जावपाचे आवाहन केला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयचे आदले मुखेल नगर नियोजक राजेश नायक हांकां दक्षता खात्यान दिल्ल्या क्लीन चिटाक आतां उच्च न्यायालयात आव्हान दिलां. कलम 17(2) खाला शुल्काचे कमी मोलाक लागून राज्याचे तिजोरेक सुमार 7 कोटी रुपयांचे लुकसाण जालां असो आरोप ह्या प्रकरणात केला. ह्या प्रकरणात कसलीच पुराय चौकशी करिनासतना क्लीन चिट दिल्ल्याचो दावो याचिकादारान केलो आणि न्यायालयाच्या आदेशाचो चुकीचो अर्थ लायिल्ल्याचो आरोप केलो. हे फाटभुंयेर मुंबय उच्च न्यायालयान राजेश नायक, दक्षता खात्याचो संचालक आणि सरकाराक नोटीस जारी केल्या. संबंधित अधिकाऱ्यांक हे विशीं जापो न्यायालयात सादर करपाचे निर्देश दिल्यात. मडगांव काँग्रेस ब्लॉक समितीन सोनसोड्यार आशिल्ल्या गॅसिफिकेशन प्लांटाची पळोवणी करची अशें निवेदन मडगांव नगरपालिकेक भेटयलें. 7.50 कोटी रुपया खर्च करून उबारिल्ल्या गॅसिफिकेशन प्लांटात इबाड जाल्ल्यान सगळो कोयर भायरूच उरता. देखून मडगांव नगरपालिकेन जोड पळोवणी करची आनी ऑडिट पुराय करून 31 ऑगस्ट मेरेन अहवाल सादर करचो, ना जाल्यार उच्च न्यायालयांत वचपाची शिटकावणी सावयो कुतिरून दिल्या. मजगतीं पळोवणी करपाचें आश्वासन मडगांव नगरपालिकेचो प्रशासक श्रीनेत कोटवाळे हांणी दिलां. आम्ही विजिट केलं मडगाव काँग्रेस ब्लॉक आणि आमच्या वांगडी आम्ही सगळ्यात विजिट केलं. गॅसिफिकेशन प्लांट जो दिल्लो 7.5 करोडान आणि थंय आमकां इतले ग्रॉस इरेग्युलरिटी पळयले आमी. एक म्हणत जाल्यार तो सारकें फंक्शन जायना. 10 टन्स पर डे म्हण सांगताले, पूण 10 टन्स पर डे ट्रीट जायना. वॉटर प्रूफ म्हणल्यार तो फ्लाय आसा तो क्वॉन्टिटी जावपा आशिल्ली इतले दिसांचे 20 दिसांचे तितलो तो मेळना.
तेजे भायर फ्लाय एशा भितर हाफ बंड मटेरियल आशिल्ले, पेपर सुद्धा हाफ बंड आशिल्ले, प्लास्टीक हाफ बंड आशिल्ले. म्हळ्यार हेजो अर्थ कितें की जो टेम्परेचर आसा तो ते एचीव जायना. आनी दुसरो प्रूफ म्हणल्यार एक सेक्शन आसता पायरोलिसीस म्हणून एक हे आसा प्रोसेस आसता, जी सोण्णां कोट्ट्यो बी आसा पळय ते एक हितून टँकान घालता ते, आनी ते गव्हर्मेंट तो चारकोल जाता, हो चारकोल जावपा जाय. पूण तो भायर काडटा तेन्ना तो आसता तसोच सोण्णाच आसा पळय. कळ्ळें? सपोज त्या टेम्परेचर आशिल्लो जाल्यार ती सोण्ण जावपाक शकतली. आनी तोय बी सारको जायना त्या कारणान हे पायरोलिसीस म्हणटा सोण्णाचें ट्रिटमेंटूच जायना त्या कारणान सोण्णाच वाडपाक लागले. आख्खी शेड आतां कितलोसो क्वॉन्टिटी आहा ते फोटो दिल्ले आहा. आमी एडमिनिस्ट्रेटर हेय फोटो दिल्ले आहा. जो ड्राय वेस्ट आहा तो कन्वेयर बेल्ट्सांचे आहा, कितलोसो टन्स ऑफ वेस्ट समजला. म्हळ्यार दाखोवन दिता की कन्वेयर बेल्ट चलना म्हळ्यार ऑपरेशन ना. सो हेजेर सिद्ध जाता की तो 7.5 करोडाचो प्लांट घायल्लो आहा. जाय ते आमकां अचिवमेंट मेळटा एडमिनिस्ट्रेटरान सिनेट कोटवाले आनी हेचोर केल्ले आहा की आमी इन्स्पेक्शन घेतले म्हणून रिप्रेझेंटेशन दिला रिगार्डिंग गॅसिफिकेशन प्लांट 10 टन पर डे वेस्ट डिस्पोज ड्राय वेस्ट डिस्पोज करता तो उंचोडो आहा पळय ताचो आतां ताणें कांय इश्यूज रेज केले. एक सुमार 8-10 सुमार इश्यूज रेज जाल्ले आहा. रायट फ्रॉम तो मिक्स वेस्ट वता थंय सोण्णां वता, मागीर आउटपूट आहा पळय तो परफेक्टली येना, फूल रिट्रीव जायना, अशें ताणें जायते इश्यूज रेज. सो वी हॅव आय डिस्कस विथ माय टीम ऑल्सो. सो तातूंत एक आमकां जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें पडटलें सायटीचें. प्लस आमी डायरेक्शन इशू करतले प्लांट ऑपरेटराक की फूल रेक्टिफाय करतलो आनी विदीन 1 मंथ एक जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन जातली तांकांय घेवन आनी बाकी डिपार्टमेंट आहा पळय तांकांय घेवन एक कॉमन इन्स्पेक्शन जातलें. ताजे नंतर मागीर ताणें इश्यू जितले बी रेज केल्या पळय ते वील रेक्टिफाय विदीन 1 मंथ. फॉर्म्युला 4 एसीच्या वीज बिलाचेर 2 कोटी रुपया माफ करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेतला काय ना हाची पयली पुष्टी केल्या उपरांतूच हे विशीं टिप्पणी करतले अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगले. सरकारांतलो दरेक निर्णय आपूण घेना, कांय म्हत्वाचे निर्णय घेवपाक उच्च पातळीची समिती आसा, मात हांव ते समितीचो वांगडी ना. देखून संबंदीत निर्णया संबंधी चवकशी केल्या उपरांतूच आपूण प्रतिक्रिया दितलो अशें ढवळीकरान स्पश्ट केलें. इश्यू ना 2 कोटी जर देव केल्या ते सुदीन ढवळीकरान केल्या कोणी केल्या हे तरी ताचो खबर सगळ्यांक. नंबर 2 डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आशिल्ल्या कारणान ती म्हजी जबाबदारी आसा. जेन्ना खंयचेंय गव्हर्मेंट जेन्ना मेन डिसिजन घेता ते कॅबिनेट डिसिजन असलें जाल्यारूच असलो मेळ दिता. म्हाका तें पळोवचें पडटलें कारण इशू खूब आसता. म्हज्या लक्षांत तो इशू कॅबिनेट आयला की ना. कॅबिनेटा जर इशू आयला आनी कॅबिनेटा मार्फत तर तें जालां जाल्यार तें रिकन्सिडरेशन करपाची जबाबदारी ही परत कॅबिनेटाची आसता. सो हांव तातूंत लक्ष घालून तें पळयतलो आनी त्या नंतर तेचेर शिकवण करतलो. बट यू आर नॉट अवेअर अबाउट दिस थिंग सर. नाही तसं असतं हाय पॉवर कमिटी असतं. हाय पॉवर कमिटी इज एग्रीड एनिथींग. हाय पॉवर कमिटी मेंबर म्हणून सुदीन ढवळीकर ना. थंय हाय पॉवर कमिटी कोण आशिल्ली ती पळोवची पडटली आनी हाय पॉवर कमिटीन जें डिसिजन घेतलां तें आमी इम्प्लिमेंट करता. तें सगळें पळोवचें पडटलें आनी त्या नंतर तेचेर शिकवप. हाय पॉवर कमिटी आसता लक्षात आयलें. हाय पॉवर कमिटी नॉमिनेट केल्ली ती डिसिजन घेवपाक ती एकूच इलेक्ट्रिसिटी न्ही. देर वॉज नंबर ऑफ डिसिजन बेस्ड ऑन दॅट हाय पॉवर कमिटी हॅज टेकन नंबर ऑफ डिसिजन. हें पर्टिक्युलर डिसिजन त्या वॉज द क्लब. तो एकूच आमचेर आशिल्लें सगळे हेजो क्लब सगळे डिपार्टमेंटाचे जें कितें लागता रस्ते PWD बाकीचे ट्रान्सपोर्ट हे सगळे डिपार्टमेंटाचे जें कितें लागता ते हाय पॉवर कमिटी डिसायड. सो हे 2 कोटी वेव्स केल्या ते तुमच्या हातीन कांयच ना. तुजें लक्षांत येवना. हाय पॉवर कमिटीन जर तातूंत घालून तें जर हें करून एप्रुवल जर कॅबिनेटाक घेतला जाल्यार परत रिव्यू घेवपाक कॅबिनेटाक वचचो. सो कॅबिनेट हाय पॉवर कमिटी न्ही सर. कॅबिनेटान डिसिजन घेवन तें वेव केलां की ना तें पळोवचें पडटलें.
सांगें तालुक्यातल्या कस्टी गांवच्या थळाव्यांनी वाठारात आशिल्ल्या जेनिफर पिगरी फार्मा आड आंदोलन केले. फार्मांतल्यान येवपी घाणयारो वास आनी वाडपी त्रासाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. फार्मांतले घाणयारे उदक भायर सोडिल्ल्यान ताचो सैमीक उदका स्रोतांचेर परिणाम जावपाक लागला. सरकारान हाची दखल घेवन न्याय दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात. सांगें तालुक्यातल्या कष्टी गावात जेनिफर लायव्ह स्टॉकाच्या पिगरी फार्म प्रकल्पा आड थळाव्यांचो विरोध आसा. ह्या प्रकल्पांतल्यान येवपी घाणयाऱ्या वासाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. तशेंच सैमीक उदका स्रोतांचेर आनी लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावपाक लागला. ह्या फाटभुंयेर गांवच्या लोकांनी सोमारा शांतिकायेचें आंदोलन केलें. आंदोलना मजगतीं लोकांनी गांवच्या देवळांत वचून देवाक गाराणें लेगीत घातले. पंचायतीन लोकांक काळखात दवरून ह्या फार्माक परवाने दिल्यात म्हूण थळाव्यांचो दावो. कितलेशेच फावटी थळाव्या आमदाराच्या कानार ही गजाल घातली, मात अजून मेरेन कसलीच कारवाय जावंक ना म्हूण थळावे सांगतात. तेन्ना आतां तरी सरकारान हाची दखल घेवन आमकां न्याय दिवचो म्हूण थळावे मागतात. ह्या सायडीच्यान तुमी पळयलें जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटलें हें जें तेगे वेस्ट जें पिगरी फार्माचें वेस्ट सोडलें आहा पळय हें सगळें हांगा सांठोवन उरलें आहा. तें जें पळय अशें व्हांवोन अशें सायडीन हें नालाक उदक सगळें उदक नालाक देंवता आनी हें उदक नाला वचोन सगळें आमगे बांयक येता. तें उदक भायरचे लोक खाता कित्याक आतां नळाक आमकां सारकें उदक म्हणटा मेळना. तो प्रॉब्लेम जाला आसतना आमी हेच उदक बांयक वचोन भायचें उदक आमी खाता. हो आमकां सामको त्रास जाल्ले आसा. ताका लागून आमी पिसफूल आयची एक दिसाक लागून पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलो आसा. कित्याक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक कळपाक जाय कित्याक ह्या लोकांक कितले त्रास जाता तो. जर गव्हर्मेंटान हेजे अगेन्स्ट आतां चवथ लागीं पावल्या चवथ म्हणल्यार कांय एक्शन घेतलें ना जाल्यार आमी हेज्यांनी मोठे प्रोटेस्ट करपाचें ठरयिल्लें आसा. पंचायतीन आमकां पयलीं सगळ्या गांवच्या लोकांक काळखान दवरलें आसा. मेन थिंग तेगे कन्स्ट्रक्शन जालें पळय हरशीं पंचायत जर गांवांत एक कितें बारीक कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार रोखडे येतात डॉक्युमेंट मागता. पूण हेणी विदावट TCP लायसन ना कन्स्ट्रक्शन पंचायती कडेन अप्रुवल घेनासतना कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग काडली. बिल्डींग काडून मागीर तेणी प्रोविजनल NOCक लागून एप्लाय केलें. ही तेणी ग्रामसभेक घातलें ना मंथली मिटिंगेक घातलें तेंचे भितर तेणी ताका NOC हें केली. मागीर तेणें पोल्युशन बोर्डाक सेम NOC दाखोवन पोल्युशन बोर्डा कडल्यान NOC घेतली. तेणी मेन्शन केलें तितून भितर की आपूण पिगरी फार्म घालता म्हणून. इतली ही ट्रेड लायसनाक तेणें लायता आसतना पंचायती दोळांक तेणें पयली पंचायतीन तरी पूण पंचायतीन जर काय आमकां कांयच सांगलें ना. आमी एक वर्स पयलीं आमदाराक सांगलेलें हेजे बद्दल सगळे गांवांक त्रास आसा. गांवांक त्रास आसा म्हणटकीर एकल्याले कोणाले जर आसा इश्यू जाल्यार एक वेगळी गजाल. सगळे गांवांक जर इश्यू आसा जाल्यार तेजेर ताबडतोब एक्शन ही जावपाक जाय आशिल्ली. ती अजून जालें ना. गांवची आमची पावित्रताय जी आसा ती भंग जाले कडेन आसा. आमकां आतां गणपती विसर्जन करतले जाल्यार उदकांत देंवपाक आमकां वीट दिसता. आमकां आमच्यान जायना पळोवपाक सुद्दां तें. कितली वर्सांची आमची परंपरा ती जर आमी जर आतां सिटींक आमी बांयक आनी दर्यांक सोडटा तशें व्हरून सोडपाक जाल्यार तशें गव्हर्मेंट तेंय सांगचें आमकां तशें सांगात. पूण आतां एक वर्स जालें आमदाराक आमी सांगलेलें की तेणें सांगलें आमकां आपूण हेजी दखल घेता हेजेर आपूण कितें तर तोडगो काडटा म्हणून. पूण तेजे नंतर कांय जालें ना. आमी आज एक दिसाचो पिसफूल आंदोलन आमी सगळ्यांक ऑथॉरिटीक लिगल आमी सगळें केल्ले कडेन आसा. आमी आयज प्रोटेस्ट करपाक चिंतला कित्याक गव्हर्मेंट आमी सांगलें आमी 2 फावटी पयलीं येयली रस्त्यार बी म्हणल्यार कांय कोणी एक्शन घेतला म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात. सरकार तुमचं आसा तुम्ही सरकाराची आसा अशें आसा तुमची मागणी कित्याक सरकार आयकून घेतना तें आमकां खबर ना कित्याक आमी हें करून सुद्दां हे पिगरी आसता आमची गांवां सामकी 500 मिटर भितर इवन घर सुद्दां थोडी आमचे हितून भितर आसा पिगरी. गेल्ल्या वर्सा असो इश्यू जाल्लो परत आतां तुमकां रस्त्यार देवचें पडलां आनी हीच परिस्थिती उरल्यार कितें करतले तुमी मुखार. आमी हेजे मुखार वयतली आनी. गोमंतक TV खातीर कोष्टी सांगेच्यान रिपोर्टर प्रितानंद कुर्डीकार. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया. आमचो विघ्नहर्ता बेगीनूच येता. ताच्या आगमनान सगळ्यांक सुख समृद्धी आणि वरदान प्राप्ती ही जातलीच.
सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ श्रीस्थळ काणकोण घेऊन आयला खासा देणगी कुपना. फक्त 500 रुपयाच्या देणगी कुपनाचेर तुम्ही जिखपाक शकतात 18 लाख रुपया. त्या भायर दुसरे इनाम 10 लाख, तिसरे इनाम 5 लाख रुपया आणि हेर जायती आकर्षक इनामां आणि रोकड रुपया तसेच भांगराच्या स्वरूपान खासा इनामां दवरल्या. या देणगी कुपनाचो ड्रॉ 22 सप्टेंबर सांजेच्या 4:30 वरांचेर जातलो. तर तुम्ही वाट कोणाची पळयतात? आयजूच तुमचे देणगी कुपन घेवचे आणि बाप्पाच्या आशीर्वादान तुमचे भाग्य सदाकाळा खातीर उजवाडवचे. चवथ लागीं पावली आणि चवथ लागीं पावली म्हणटकीर तयारी सुरू जाता ती म्हणल्यार गणपती करपाची. गोंयांत